नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगूकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. सरकार कोळशाच्या मुद्द्याचेर आपलो कोणो वगडायता. तशेंच दिवंगत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान डबल ट्रॅकिंगाक विरोध केल्लो. सरकार पर्रीकाराच्या नांवाचो गैरवापर करता जाल्यार ताचो दायज पुरायला असो विजयान केला आरोप. म्हापसा तुकाराम मालगांवकाराच्या कपड्याच्या दुकानाक लागलो उजो. दुकानाच्या मालकाचो दावो आसा की ताच्या स्टॉकांतले सुमार 30 ते 40% लुकसाण जालां. खोर्ली म्हापशा हांगा गोंयच्या दिव्यांग भुरग्यां खातीर एक नवो टप्पो थारला. उत्तम सुविधा आनी देखरेखेच्या दिकेन एक पावल म्हणून आयज आस्था सेंटर ऑफ एक्सलन्स खाला वसतिगृहाची बुन्यादी फातर घालो. आता खबरो विस्तारान. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो मुखेली विजय सरदेसायान राज्य सरकाराचेर टिका करून कोळशाच्या मुद्द्याचेर आपलो कोणो वगडायता असो आरोप केला. ताणें याद करून दिली की दिवंगत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान डबल ट्रॅकिंगाक विरोध केल्लो. ताका लागून फकत कोळशा कंपनीक फायदो जाता, गोंयकारांक न्हय. सरकार पर्रीकाराच्या नांवाचो गैरवापर करता जाल्यार ताचो दायज पुरायला असो आरोप सरदेसायान केलो. कोळशाच्या विशयाचेर आमी पळयलां की गोंयच्या सरकाराक आपल्याचो फाटीचो कोणो आसा म्हणून ते विसरतात. कशें तें पळय, हो सरकाराचो सारको एक मॉडल, एक आयकॉन म्हणटा तो मनोहर पर्रीकार. ताणें म्हणिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग सावथ सेंट्रल रेल्वेचे अलाव करचो ना. कित्याक करचो ना? कित्याक एक दोन कंपनीज बेनिफीट कर जाता. सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, गोंयकाराक कसलोच ताजो फायदो ना. आनी डबल ट्रॅकिंग ऑफ सावथ सेंट्रल रेल्वे डज नॉट बेनिफीट गोवन्स. इट इज ओनली टू ट्रान्सपोर्ट कोल. हें म्हणपी पर्रीकार. त्या पर्रीकाराचो फोटो मुखेलमंत्र्याच्या सायडीन आसता आनी सगळे बीजेपीच्या फंक्शनाक आनी बीजेपीच्या बॅनराचेर पर्रीकाराचें नांव वापरून अजून मेरेन ते मतां घेतात. त्या पर्रीकाराची लिगसी जी आहा ती ताणी आतां पुरली. हे सावथ सेंट्रल रेल्वेचे डबल ट्रॅकिंग जेन्ना रेल्वे मिनिस्ट्रीन अलाव केला, अनाउन्स केला, ताजेर पर्रीकार म्हणटा ती वस्त हाजे आनी फुडें बीजेपीन वापरूची न्ही. कित्याक ताणी ताजी लेगसी आज पुरिल्ली आहा. हें एक जालें. दुसरें, हें जें डबल ट्रॅकिंग जाता हें टुरिजमा खातीर जायना. कित्याक सावथ सेंट्रल रेल्वे फक्त 2 ट्रेनी दिसाच्यो, डेली 2 ट्रेनी आनी आठवड्याक 10-15 ट्रेनी अश्यो विकली थोड्यो ट्रेनी आसता. वालांकानी वता आनी खंय तिरुपती वता, अश्यो कमी ट्रेनी आहा. फक्त 2 ट्रेनी ताज्यो डेली आसता. सो हाजे हें डबल ट्रॅकिंग जावन टुरिजम वाडटलो म्हणटा ती वस्त फट. हें डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीरूच जाता आनी कोळसो म्हणटा तो आनी हँडलिंग जावचो ना म्हणून जो मुखेलमंत्री सांगता, हेंय बी फट. हें मुखेलमंत्र्याच्या हातान नाच. कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना गोंयचे बीजेपीक कसलोच पावर ना. कित्याक हो कोळसो म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट चलयता आनी आमकां दम ना तांकां ना म्हणपाक. मुखेलमंत्र्यान जर फाल्यां म्हणलें की आनी आपूण कोळसो अलाव करचो ना गोंयांत, अशें जर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून जर मुखेलमंत्री म्हणटा जाल्यार ताका फाल्यांच ते काडटा. म्हणटकीर मुखेलमंत्री जें सांगता की कोळसो आनी हँडल जावचो ना चड म्हणून, ती फट खबर. कित्याक तो मुखेलमंत्री उरतलो काय ना हें ताकाच खबर ना. हें पयलें आहा. दुसरें म्हणल्यार कोळशाचेर जेन्ना ग्रीन सॅस घालपाक पडटा तेन्ना ग्रीन सॅसाचेर थंय सुप्रीम कोर्टान मॅच फिक्सिंग करून सरकार हारता आनी कोळशाच्या कंपनीक जिखून दिता. हें कशें जाता हें आमी एसेंब्लीन दाखयलेलें आहा. सो कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना सरकार गोंयांत आसा काय कितें हो प्रश्न पडटा. म्हापशा आयज तुकाराम मालगांवकाराच्या कपड्याच्या दुकानाक उजो लागलो. उजो रोखडोच पाताळ्ळो आनी व्यस्त बाजारात वाठारांत भंय निर्माण जालो. अरुंद वाट आनी पार्क केल्ल्यो गाडयो आशिल्ल्यान अग्निशामक दळाक पावपाक त्रास जालो. दुकानाच्या मालकांचो दावो आसा की ताच्या स्टॉकांतले सुमार 30 ते 40% लुकसाण जालां. आयज आदी म्हापसा बाजारांतल्या तुकाराम माळगांवकाराच्या कपड्यांच्या दुकानात उजो लागलो. हो उजो वेगान पातळ्ळो.
ताका लागून गर्दी आशिल्ल्या बाजारांत गोंधळ निर्माण जालो. जड येरादारी आनी 2 सायडीन पार्क केल्लीं वाहनां आशिल्ल्यान आपतकालीन प्रतिसाद दिवपी लोकांक थंय पावपाक त्रास जालो. सुरवातीच्या अहवालांनी शॉर्ट सर्किट हे कारण सुचयलां, पूण दुकानाच्या मालकान हें न्हयकारलां. म्हत्वाचें लुकसाण सांगलां. ताचो अदमास 30 ते 40% स्टॉक आसा. कसो लागलो तो कितें शॉर्ट सर्कीट म्हणटा जाल्यार शॉर्ट सर्कीट आमचे एमसीबी सगळे सारके तशेंच आहा. लायटी हांगासर पेट्टा सारके सगळे हेडे थंयसून ते आतां कितें कशें पेटलो काय सांगता. वरी एसी बीन बंद आहा, आमचे एसी बंद आसा. एसी बीन वरी बंद आसलेले, वरी लायटी बंद आसलेल्यो, सगळेच चालू आसलेले. रेंटाक दिले तुमी? ना आमचेच ते पूण कॉज ऑफ फायर कितें कळना? कॉज ऑफ फायर तोच कळना कसलो तो. आतां तो शॉर्ट सर्कीट आतां शॉर्ट सर्कीट जालेले एमसीबीन पळोवंक जाल्लेले मागीर आतां चालू जाल्यार लायट पेट्टा. एमसी चालू आहा हांगा सगळं. कितलो सो अदमास लॉस कितलो आहा तुमचो? लॉस तुका आतां तें सांगूंक शकना हांव तुका, पण लॉस तो जालोच न्हू. कपडे सगळे तळे हांगाचे सगळे जाले. 2 भाग आहेत शॉपाचे? हय ओपन आले 2 भाग म्हणजे आमचे ते एकूच शॉप. एकूच शॉप कपड्याचे आणि फुटवेअर. गारमेंटचे भाड्याक दिला ना आमचेच ते माझे एअर कुलराचे कितें भानगड जाल्या? एअर कुलराक पयलें उदक लागलो तो मातसो हें आहा न्हू मातसो उजो लागलो तेन्ना तो थंय आसलो न्हू. थंयसरूच तो उजो लागलो. आतां कसो लागलो तो कळना. आणि एसी आहा पळय थंयच्यान कितें जालें? एसी शॉर्ट म्हणजे तेन्ना शॉर्ट सर्कीट जाता. एसी जळ्ळी ना शॉर्ट सर्कीट जाले. एमसीबीची पळोवंक जाय हांगासर मेन कनेक्शन सगळें हांगासर आहा. वयर कळ्ळें न्हू. मिटरा कडेन हांगा मेन कनेक्शन सुद्दां एमसी आहा. आग थंयसर येवंक जाय आसली, फुडें येवंक जाय आसली न्ही ती भायरसून. थंय काय जावंकूच ना. एमसी एक पळोवंक ना. सगळे चालू आसलेले. मागीर जालें म्हणून हांवें बंद केलें. एमसी हांवें बंद केल्या त्यो. लोड सोडो येयलो बीन अशें कितें डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स सेपरेट घातलेले? सगळें आहा रे. सगळें सारकें आहा. ह्या शॉपाक डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स आनी कनेक्शन आहा सारकें आमचें सगळें आहा आमचें. येस, थँक्यू. माझे नाव गणेश गोवेकर, ऑफिसर इन्चार्ज म्हापसा फायर स्टेशन. आज आमकां म्हापसा कंट्रोल रुमान 12:27 कॉल केले, फायर कॉल. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन शॉपाक उदक पेट्टोवंक. इमिजिएटली म्हापसा फायर स्टेशन आमची फायर टेंडर 8101 ही घेवन ती टर्न आउट केली. इमिजिएटली आमी स्पॉटार येवन कितें पळयलें, डिलक्स कलेक्शन म्हणून कितें शॉप आहा ते एका शॉपाक कितें उदक पेटलें वयल्या माळ्यार. इमिजिएटली आमची जी फर्स्ट जी व्हेकल आहा तेणी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. आनी आमी अशें पळयलें सायडीचे ती शॉपां आसा ताका चान्सीस आसतालो फायर स्प्रेड कितें जावपाक. इमिजिएटली आमी आमच्या म्हापसा फायर स्टेशनाची सेकंड क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल ती टर्न आउट केली आनी ते दोनूय व्हेकलान आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. एज ए प्रिकॉशनरी मेजर आमी नियरस्ट फायर स्टेशन पिलेन फायर स्टेशन पोरोळी हेमकां इन्फॉर्म केलें आनी पिलेन हे फायर स्टेशनाच्यान आमी सेकंड थर्ड तो टर्न आउट आपयलो. एज ए प्रिकॉशनरी मेजर. कशें आसलेले कंडिशन सायडीन ताका एडजस्ट करून आनी सारकें तेकोन सगळीच कपड्याची आनी जी शॉपां आसलेली एज ए प्रिकॉशनरी मेजर आमी ती स्टँड बाय व्हेकल कितें धरली आनी विथ द हेल्प ऑफ वॉटर टेंडर म्हापसा फायर स्टेशन आनी क्विक रिस्पॉन्स आनी सगळो आमी फायर आहा तो एक्सटिंग्विश केला. मग आमी आतां ओनराक आमी विचारलें लॉस कितें आहा तेणी एक्झॅक्ट सांगून आतां म्हणटा पळोवचें पडटलें. वयले कपडे जे आहा तेजे वयले फ्लोरा वयले ऑलमोस्ट 30 to 40% जे जळा. सायडीच्या त्या शॉपाक म्हणटा अजून फायर स्प्रेड काय जावना. इलेक्ट्रिकल एसी युनिट डिस्ट्रिब्युशन बोर्ड बी आहा ते उलपला. एक्झॅक्ट कॉज ऑफ कितें फायर आमी ताका विचारलेलें. तेजे शॉपकीपर म्हणटा सकयले कोण आमी सकयले आसलेले एट द टायम ऑफ कितें फायर इन्सिडेंट. एक्झॅक्ट टायम म्हणटा सस्पेक्टेड म्हणटा ते शॉर्ट सर्किटींग. पण कितें मेन टायम आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कितें बरयतली कॉज ऑफ फायर आनी लॉस कितें आहा ते घेतले हेचेर. खोर्ली म्हापशा हांगा गोंयच्या दिव्यांग भुरग्यां खातीर एक नवो टप्पो थारला. उत्तम सुविधा आनी देखरेखीच्या दिकेन एक पावल म्हणून आयज आस्था सेंटर ऑफ एक्सलन्स खाला वसतिगृहाची बुन्यादी फातर घालो. ह्या वेळार सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामी, मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी आमदार जोसुआ डिसोजा हे सगळे हाजीर आशिल्ले. तांणी ह्या उदांत उपक्रमाक आपलो तेंको उक्तायला. सद्गुरू ब्रह्मेशानंद स्वामीन ह्या सुवाळ्यांत उलयतना अपंगत्व आशिल्ल्या भुरग्यां खातीर सरकारान केल्ल्या उपक्रमाची तोखणाय केली. पूण सगळ्यांनी सतर्क रावपाचे आनी तांचे कडल्यान सुनिश्चित करपा खातीर आदार दिवपाचे आवाहन केले. आयज ह्या गणपतीच्या उत्सवांगभूत आयज खूब म्हाका एक बरी गोश्ट दिसता तुमकां की गणपतीची कथा आमकां ही सांगता की शंकरान गणपतीचे मस्तक उडयलें आनी मागीर तेचेर जे आहा पळय ते हत्तीचें तोंड जे आसा पळय ते इम्प्लांट केलें. तर ही स्टोरी जी आहा पळय ती आयचो प्रसंग सामको कनेक्ट जाता. तर म्हाका सांगपाचें आसा की आमी अशे जे लोक आसात की जे समाजान जेंचे कडेन खरेंच बऱ्या नजरेन बऱ्यापैकी तांकां सपोर्टीव रावपाची गरज आसा ते काम आयज आस्था ही संस्था जी आसा
ती आयज हांगा फावंडेशन स्टोन घालता. आणि म्हाज्या सोबत आसा आमचे गोंयचे मंत्री आदरणीय सुभाषजी, त्यानंतर हांगाले MLA आमचे जोसुवाजी, आणि ह्या संस्थेचे जितके म्हणून जे पदाधिकारी आसात ते सगळे पदाधिकारी इतके हॅपिली हे सगळे काम करतात की त्यांच्यानी आयज हांगा जितले म्हणून लोक आसात ते 10-15 वर्सां पयलीं ते सगळे एकत्रित जाले आणि त्यांच्यानी ही संस्था जी आहे ती स्थापीत केली. आयज हे जे दिव्यांग लोक आसात त्यांच्याकडे सरकार जे आसा ते बेस्ट वे म्हणजे तांकां सुविधा दिवंक सोदता. ते पळोवन म्हाका खूब बरें दिसलें. तांकां जाय तसल्यो ज्यो सुविधा जाय, फॅसिलिटीज जाय, त्या खातीर आमचे सुभाषजी बऱ्यापैकी प्रयत्न करतात. वेगवेगळ्या संस्थांक मेळटात, वेगवेगळ्या लोकांक मेळटात, कनेक्ट करतात. तशेंच जोशुआ तेंचे बाबा ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाक खूब सपोर्टीव रावल्ले आसा. आयज हांवें पळयलें, म्हाजी विजीट केली हांवें सगळ्या ह्या क्लासरुमांनी, तर त्या भुरग्यांक ज्या पद्दतीचे जे कितें जाय ती रिक्वायरमेंट अजूनही कंप्लीट जायना बिकॉज ऑफ सम रिजन्स. तर आमी जर समजा सगळ्यांनी जर सपोर्टीव रावले, ते आमी सगळ्यांनी आमचो हातभार लायलो जाल्यार हे सगळ्या भुरग्यांक जे कितें मशिनरी जाय, जी कितें सुविधा जाय ती आयजूय मेळों शकता. मंत्रिमंडळ फेरबदलात अपंगत्व विभाग काडून उडोवचो न्हय अशी विनंती ताणें मुख्यमंत्र्याक केली अशें मंत्री सुभाष फळदेसायन सांगलें. हें फकत एक पद न्हय तर ह्या भुरग्यां खातीर एक व्यक्तीक जापसालदारकी आसा ह्या गजालीचेर भर दिलो. आमचे तांकां एक बरी हॉस्टेल फॅसिलिटी ह्या लोकां खातीर म्हणजे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून घेतात. आनीक परमपूज्य स्वामीजींच्या हस्ते आयज शिलान्यास जाल्लो आसा आणि म्हाका आस्था आसा आनीक आस्थान ते करून दाखयले. आनंद निकेतनान 1 वर्षाच्या आत तांणी 4 मजली बिल्डींग बांदली आणि आयज परत एक फावटी तांचे कडेन मोठी जबाबदारी आयिल्ली आसा. आमी तुमचे बरोबर आसात कारण तुमचे कडेन हें काम आयलां ते तुमी सक्षम आसात आणि तुमी हें काम करतले. आनीक स्वामीजींनी सांगले आसात बरोबर म्हणजे आयज गणेशांच्या ह्या पवित्र अशा दिसांनी हांगा ताचो शिलान्यास जाता. आनीक गणपती हे दैवत आसा, हे आमच्या कार्यक्षमतेचे प्रतीक, आमच्या बुद्धिदेवतेचे प्रतीक आसा. आणि गणपतीच्या आमी म्हणजे सगळ्यात प्रथम देवता म्हणून तांकां पळयतात. त्या प्रथम देवताकच मान दिवन तांच्या दिसांनी हो जाल्लो आसा. निश्चितच गोंयान भितर एक आदर्श राज्य म्हणून पळयतले. दिव्यांगाचो जेन्ना प्रश्न येता एक मॉडेल स्टेट म्हणून इंटरनॅशनली जाका आतां पर्यंत नामना मेळ्ळा ताजे फुडें वतले. हांवें मुख्यमंत्र्यांक सांगलें जर म्हजी खातीं काडपाची आसा सगळीं काडल्यार जाता पूण हे खातें मात काडिनाका कारण हे खात्याचेर विशेष करून हे खातें म्हणून आमी पळयनात. ही जबाबदारी हे आमचे कर्तव्य म्हणून ह्या कर्तव्य भावनेन करतात. आनीक खातें आसूं नासूं ह्या फावटी आमी दिव्यांगाच्या क्षेत्रान भितर पावल दवरला ते आमी मरतासर हांची सेवा करतले. आनीक दिव्यांगा भितर जी सक्षमता आसा आमी सदांच पळयतात तांचे मदीं बुद्धिमत्ता आसा. they are capable, they are able, they are passionate, they are potential, they are skilled, they are talented, they are intellectual, but we need to identify तांचे जे गुण आसात ते आमकां आयडेंटिफाय जाले नंतर त्या क्षेत्रान भितर प्रगती करपा खातीर आमी तांकां सहकार्य करतात आणि ते आपल्या पांयाचेर उबे रावतात. आमचे एकच कर्तव्य जावन आसा की तांकां तांच्या पांयाचेर उबे रावपाक. फोंड्याचे आमदार रवी नायक आणि भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांच्या कार्यालयात जाल्ले संयुक्त बसकेत विरेंद्र ढवळीकार यांची फोंड्या नगरपालिकेचो नवो अध्यक्ष आसतलो अशें एकमतान थारायलें. आयज आमचे 10 कावन्सिलरांची मिटींग जाली आणि आमचो पार्टीचो अध्यक्ष प्रदेशाध्यक्ष दामू भैया आयिल्ले आणि आमचो जे मंत्री फोंडा मतदारसंघाचे आमदार आणि मंत्री रवी सर हे आशिल्ले आणि 10 जाणां भितर युनानिमस म्हणजे आमच्या आमदारान आणि प्रदेश अध्यक्षान ठरयले की जसे लास्ट टाइम सांगितल्या प्रमाणे विरेंद्र ढवळीकार करूया. त्यांच्या सहमतीन म्हणजे त्यांनी जे ठरयले तांणी जे ठरवून तांचो डिसिजन जालो आणि आम्ही बाकी 10 कावन्सिलरांनी तो मान्य केलो की विरेंद्र ढवळीकाराक नगराध्यक्ष करपाचो आणि जे पक्षाचे अध्यक्ष आणि आमचे आमदार आणि जे रवी सर दोगांनी ठरवून आमकां सांगले आणि जे सगळे कावन्सिलरांक ते मान्य आशिल्ले, युनानिमस जाले, कांयच हे ना. आणि जे आम्ही पोरू ठरलेले त्या प्रमाणे कंटिन्यू पुढे व्हेल्ले आसा. काय आता जे कामां उरलेली आहा ती आमचो नगराध्यक्ष पुराय करतलो आणि त्याच्यानंतर तो राजीनामा दितलो आमच्या ठरल्या प्रमाणे.
नवीन नगराध्यक्ष जातलो आनी मागीर ताजो एक आमी टेन्यूर ठरयला. म्हणजे पक्षान हे कित्याक केल्लें आसा की सगळे जे कार्यकर्ते आहा, कावन्सिलर आहा, तांकां एक संद मेळची की एक सेवा करपा खातीर आनी आपले जी काम करपाची जांकां प्रत्येकाक उमेद आसा ती उमेद तांकां काम करपा खातीर सगळ्यांक एक संद दिवची म्हणून पक्षान ठरयिल्लें आसा. त्या प्रमाणे सगळ्यांक ज्या ठरला त्या प्रमाणे वतले. आनी आमी 10 कावन्सिलर आमचे आमदार जे स्थानीक आमचे आमदार आहा, जे कृषी मंत्री रवी नाईक यांच्या सहकार्यान आनी भारतीय जनता पार्टीचे आमचे प्रदेश अध्यक्ष आसा, आमचे मुख्यमंत्री आहा, हांचे सदोदीत आमकां सहकार्य मेळटा. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या फुडारपणा खातीर जशे सरकार, आमदार आनी म्युनिसिपालिटी एकठांय आसची पडटा आनी ते आसा. आनी आमच्या सगळ्यांच्या एकसंगान फोंडेचो विकास जो आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल, आमच्या पक्षाच्या सकयल आनी आमच्या मुख्यमंत्रीचे सदांच सहकार्य आसता. आमी फोंडेचो विकास फुडें व्हरपा खातीर सदोदीत प्रयत्न आसा. सगळे कावन्सिलर आमचे 10 जाण कावन्सिलर एकठांय आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचे जो फोंडा म्युनिसिपालिटीचेर गेल्या 3 वर्सां जाली आनी ताचे पयलीं आमचो जो पक्षाचे नगराध्यक्ष जो भारतीय जनता पार्टीचो आसा तो फुडें आसा आनी येणाऱ्या 2 वर्सांय पक्षाचोच कार्यकर्तो जो आसा तो नगराध्यक्ष आसतलो. सो ऑपोजिशनाचे आनी आमचे 10 कावन्सिलर भारतीय जनता पार्टीच्या आमी जेन्ना निवडणूक लडयल्ली आमचे 10 कावन्सिलर निवडून आयिल्ले आनी त्याच्या नंतर आमचे जे ठरले प्रमाणे सगळे जाण एकसंग रावन आयज 3 वर्सां पुराय जाल्या. विरोधकांनी खूब फूट धरपाचो प्रयत्न केलो पूण काय तांकां काय साध्य जावना. पूण आनी फुडें सुद्दां जावचें ना. येणाऱ्या 2 वर्सां 3 वर्सां आमची नगरपालिका जी आमचे निवडून हाडल्या लोकांनी आमकां पूर्णपणे भोवमत दिल्लो. ते भोवमताचेर आमचो आमदार सदांच विकासाच्या खातीर झडटा आनी आमचो मुख्यमंत्री यांचे सदांच सहकार्य फोंडा खातीर आसता आनी मुख्यमंत्र्याच्या फुडारपणा सकयल आमी काम करीत आसता. मुख्यमंत्र्याचे सहकार्य आमकां सगळ्याक मेळत आसा. पक्षाचो अध्यक्ष आसा यांचे सदांच सहकार्य आसता आनी पक्ष बांधणी करून फुडें आमी वतले. भोमा हडकोणा पंचायतीत अविश्वास प्रस्ताव संमत जाल्लो पूण वेंचणूक जाली ना. उपरांत पंच वांगड्याच्या आदारान सुनील जल्मी हो नवो सरपंच बिनविरोध म्हणून वेंचून आयलो. वेंचणुके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना जल्मी हांणी सगळ्यो प्रलंबीत कामां बेगिनात बेगीन पुराय जातली अशें आश्वासन दिलें. तशेंच सरपंच म्हणून अपूर्ण बांदकाम प्रकल्पाक प्राधान्य दिवन पुराय करतले हाचेरूय ताणें भर दिलो. आयज इलेक्शन आयिल्लें सरपंच पोस्टाचें विलेज पंचायत भोमा हडकोणा आनी श्री सुनील धर्मा जल्मी हो अनअपोज इलेक्ट जाला सरपंच. आनी ताका प्रपोज कोणी केलो? प्रपोज दामोदर नाईक आणि अब्दुल खान ही सेकंडर. सो ही डिक्लेअर्ड एज सरपंच. नाशिल्लें आयज इलेक्शन कारण नो मोशन येयल्लेलो तेन्ना आयज इलेक्शन आमचें डिक्लेअर जाल्लें बिडिओ ऑफिसातून डायरेक्टर पंचायत आनी सगळे म्हाजे सगळे वांगडी पंच सदस्य दामोदर नायक, आदम, मिताली, प्रतिमा, शेला नायक तांकां थँक्यू म्हणटा. तेणी म्हाका अनअपोज आयज सरपंच म्हणून विलेज पंचायती भोमा इलेक्ट केलेलो. सो डेव्हलपमेंट करपा खातीर आमी इमिजिएटली आतां मिटींग घेवन बाकीचे जे पेंडींग जे वर्क जे आसा ते गव्हर्मेंटा थ्रू आमी प्रोसेस करून कंप्लीट करतले. मेन म्हणजे नवी बिल्डींग त्या संदर्भात बिल्डिंगाचे प्रपोजल आमचे ऑलरेडी डिपार्टमेंटा कडेन ते आमी बेगीन मूव करून प्रोसेस करून कंप्लिशनान हाडटले. सो एक आयज एक शंका आसा तुमकां सगळ्यांक तुमकां दिसता आमी युनिमसली आयज आमी सरपंच जाल्लेले आसा. सगळ्याचो एकजूट गांवचोय आमकां सपोर्ट आसा आनी गांवांत जी पेंडींग उरलेली कामां आमी सगळे एकजुटीन काम करता. मेंबर कितें म्हणपाची ही पंचायत मगोची म्हणपाची काय बीजेपीची म्हणपाची? मगो आनी बीजेपी बागो बीजेपी युती सरकारांतल्या कारणान ही पंचायत जी आसा युती सरकाराची अशी म्हणपाची. सरकाराचो तेंको आसल्यारूच गांवचो विकास जातलो हे दृश्टीकोनातून सरकाराचो आमकां तेंको मेळटलो. म्हापशा नगरपालिका परिशदेची सामान्य बसका प्रिया मिशाळ हांच्या फुडारपणाखाला जाली. पगार, पार्किंग, बाजार, सोपो, बाजारांतल्या स्टॉला संबंधीत फायलींचे हस्तांतरण असे जायते म्हत्वाचे प्रश्न मांडले. पळयात. आयज आमची ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग आसली. तितून मेन आमचो एजेंडा आसलो तो सोपो टेंडरिंगाचो. तितून आमी सोपो टेंडरिंग हो करचो ठरयला 25-26 कोटेड अमावंट 1.65 CR. मागीर टेंडरिंग जावच्या पर्यंत आमी जो आमचो प्रिवियस आसा तोच आमी कंटिन्युटी दवरपा खातीर आमचें तितून डिसिजन जाल्लें आसा. म्हापशांत नागरी सुविधा सुदारपा खातीर ड्रेनेज वेवस्थे खातीर पुनर्बांदणी कामां करपाचो परिशदेन निर्णय घेतला अशें अध्यक्षा
प्रिया मिशाळान फुडें म्हायती दिली. आनी एक आमी म्युनिसिपल फंडांतसून एक रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ ड्रेनेज आमी घेतले. आमचे ऑलरेडी पानकार लेन आसा ते ऑलरेडी ड्रेनेज रिकन्स्ट्रक्शन केल्ली. कारण कितें ते पावसान आमचे सगळे ब्लॉक जाल्लेले, उदक कोणाच्या तरी घरान वयतालें म्हणून आमी ती अंडर 59(2) सेक्शन दिवन ती आमी रिकन्स्ट्रक्ट केल्ली. आतां फुडली जी कंटिन्युटी आसा पळय ती सुद्दां आमकां ओपन करची पडटा. कारण ती उदक आसा तें वयल्यान वयता. लो लायन एरिया असल्या कारणान आमकां ती आतां परत फूल एरिया परत रिकन्स्ट्रक्शनाक आमकां गटर करचें पडटलें. आनी त्या प्रमाणे आमी एक प्रपोजल प्लेस केल्लें आसा आनी म्युनिसिपल फंडांतसून घेवचें म्हणून जाल्लें अप्रुवल्स. अस्तंत वाठारा खातीर दूरसंचार खातें एक दीस वर्सुकी विभागीय सुरक्षा परिशद घडोवन हाडटा. हे परिशदेंत केंद्रीय कायदो अंमलबजावणी एजन्सीचे प्रतिनिधी तशेंच महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, राजस्थान, गोंय, दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीव ह्या संस्थेची प्रतिनिधी एकठांय येतात. हे बसकेत मुखेल दूरसंचार सेवा पुरवणदार वांटो घेतले. For our West Zone LSAs, means License Service Areas, who are the field units of TOT. This conference will mainly feature on the telecom cyber security aspects of our telecom resources and infrastructure. And we will be discussing various issues related with the security with the central state LEAs, that is law enforcement agencies, and the financial sector, RBI, ATM, banks, and all our telecom service providers, operators who have to work closely for collaboratively for ensuring the safe and secure telecom environment for our citizens. So the basic objective of the conference is this, and we will hold it through all the sessions, and our experts from the DOT, DGT, and field units, and the industry, they will all be participating actively in this one-day conference. Call coming from South Asian countries have stopped because of such awareness only. And as people gave us feedback on this Sanchar Sathi portal, we use those feedback, and on the basis of that feedback, we cut the traffic coming from international carriers, and thus spoof calls have stopped by DOTs. So anybody wants to dig anywhere for all state government departments, telecom service providers, if they have to dig, then they have to register inquiry on the call before you dig app. Then the authorities in that area will come to know that digging is going to place as such and such place. So we can stop the unwanted cut of the cables or utilities of state government. So this is saving a lot of money for other utility owners and also inconvenience to the people. See, most of the cyber crimes or the cyber frauds are happening because of only two things. One is the fear factor we have, and second is our greediness. If we decide that we will not be fearful, if we decide we will not be greedy, then I am sure we will be in a position to take a preventive action. All messages come for a particular period only. I mean, messages continuously uploads it is for a particular period, 7 days, 15 days. Continuous involvement. Time and again we are involving various dignitaries, personalities. So it's not that we have stopped. Some other new initiatives are being taken. Was it impactful? Sure. It is impactful. It may not be in the quantitative terms, but it has. कुमारजुवेचो सांगोड हो गोंयांतलो एक नामनेचो उत्सव जो चवथीच्या 7व्या दिसा मनयतात. सांगोड म्हळ्यार 2 ल्हान लाकडी व्हडी एकठांय बांदून न्हंयत जोडप आनी गणपती मदीं बसोवन 5 भोंवताळे काडप आनी नंतर विसर्जन करप अशी परंपरा आसा. पळयात. प्रमाण अंदूच्या वर्सा आमी व्हडा उमेदीन आनी मोठ्या संख्येन उत्साहान आमी हो सांगोडोत्सव श्री शांतादुर्गा कुंभारजुवेकरीण देवीचो सांगोडोत्सव मनयतात. ह्या अंदूच्या वर्सा भरपूर आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी चडांत चड फ्लोट्स उदकाचेर धांवते चलचित्र आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. देवीचो जो गणपती आसा जो 7 दीस देवळान पुजलो वयता ताची एक ल्हानशी काणी आसा. हो वाडये समाजांतलो कुंभारजुव्यान आसलेलो जे एक पॅन्डेमीक कोरोनाक लागून जसो कोरोना एक पॅन्डेमीक महामारी आयिल्ली तशाच प्रकारची एक 150 वर्सां फाटीं
एक महामारी आयिल्ली जेणे काडून तांकां असहाय जाले तो गणपती पुजपाक आनी ताच्या उपरांत तांच्यांनी तो गणपती देवळान देवीक प्रसाद विचारून कितें करपाचें हें थारायलें. देवीन तांकां कॉल दिलो की गणपती जो आसा हो तांबडो 1.5 फुटाचो मंगलमुर्ती जी आसा ती तुमी देवळान दवरात आनी त्या प्रमाणे ती देवळान दवरून तांच्यांनी तें घर सोडून गेल्लें आसा. तो तेन्नाच्यान 1.5 वर्साच्यान हो गणपती जो हांगा देवळान पुजता तो विसर्जनाक खातीर जो आमच्या ह्या कुंभारजुवा नदीन हाडटा, मांडवी नदीच्या पात्रान हाडटा, तेजें विसर्जन सांगडाच्या रुपान जाता. सांगड म्हटल्यार 2 होडी जी बांदलेली आसता तेका सांगड म्हणटात. तर त्या 2 होड्यांचेर हो गणपती हाडटात आनी ताज्या प्रमाणे 5 भोवताडे किंवा 7 भोवताडे जाता आनी ताज्या नंतर ताजें विसर्जन जाता. हे जे गणपती जो सांगडार हाडटात ताच्या बरोबर भट जल्मी देवस्थान मॅनेजिंग कमिटी ताच्या बरोबर ताणेली तशेंच फुडल्यान जी मुखार तुमी पात्रां पळयतात ती प्रामुख्यान तारी फट्टे सावथ हे रिप्रेझेंट करतात, प्रस्तुत करतात. तातूंतल्यान शंकासूर, ताच्या नंतर पूतना, ताच्या नंतर अंबालिका अशी ही पात्रां वेगवेगळी त्या त्या घराण्याची त्या तरेन प्रेझेंट करतात, रिप्रेझेंट करतात, प्रस्तुत करतात. तो अशा तरेचो हो सांगोड आयज वेगळ्या स्वरुपान तुमकां दिसपाक लागला. जशें जशें वर्स फुडें वयता भुरगे जे तरणाटे आसा, हौशी तरणाटे आसा ते वेगळ्या तरेन आयज प्रेझेंटेशन पळोवपाक मेळटा. रामायण, महाभारत, इतिहासीक आसूं, सामाजीक आसूं, वेगवेगळे विशय ते हाताळटात. आनी आतां तर तांच्यांनी गेल्या 10 वर्सांच्यान आनीक हितून हे हाडल्या, चुरस हाडल्यात. ती म्हणटा जो आमचो सांगोड आसा आमच्या देवीचो जो गणपतीचो हेच्यानी फुडें सुद्दां आनी मोठ्या धमाकान आमी करपाची आमची इच्छा आसा. आमकां जवळ जवळ 20-25 हजार लोक जे आमचे लोक जे ह्या फाटी असलेले 20-25 हजार लोक ह्यान फुडें सुद्दां म्हाका दिसता आनी भरपूर मोठे संख्येन हांगा येतले. तुम्ही पळयला आमी आतां कोण तरी आमकां म्हणटालो, आमकां मिडिया भाव विचारतालो की आमी गव्हर्नमेंटाचो राज्य पातळीचेर हो आमी कार्यक्रम करा. हांव आमच्या कमिटी कडेन, आमच्या पंचायती कडेन, देवळाच्या अध्यक्षा कडेन तांकां घेवन बसतलो. तांकां जर मान्य आसा जाल्यार तो प्रपोजल हांव गव्हर्नमेंटाक दितलो. जेन्ना आमी गव्हर्नमेंटाच्या लेवलार जेन्ना पळय करतले तेन्ना आमकां चडसो अधिकार उरना, ते गव्हर्नमेंट रायट घेता. सो हांव ते करूंक पळयना. जो अधिकार गव्हर्नमेंटान आमकां भरपूर सपोर्ट करचो, आमकां पॅकेज दिवची. आज पळयला आमकां भुरगे जे कलाकार, आमचे भुरगे जितले पळय पार्टिसिपंट्स फ्लोराक केला, तुमी पळयला कशा पद्दतीन खर्च येता. म्हणून गव्हर्नमेंटा कडेन आमी पॅकेज मागला. इवन हांवें एसएमएन सुद्दां काडलेलो आसा आनी सरान सुद्दां म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. तुका आमी मुख्यमंत्र्या कडेन, टुरिझम मिनिस्टरा कडेन, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आमी सपोर्ट मागलेलो आसा आनी आमकां कळटा म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें आसा. साईबाबा स्पोर्ट्स क्लब कारीवाडा यांचो बऱ्यापैकी देखाव संभाजी राजाचे ज्या प्रकारे पोर्तुगीजांनी खेळ केलो आणि त्याचा वीरगती प्राप्त झाली त्याचा प्रात्यक्षिक दाखवतो आपल्याला देखाव. परत एकदा नाल्लाचे पाडकार 10 रुपये 5 रुपये देव बरे करू. नुसत्याकार तुमच्या मुखार सांगितला आपल्या फॅमिली घेऊन नुसत्या घेऊन नुसत्या विकून बसलेला असा. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज मडगांवांतल्या भौशीक गणेश उत्सवाक भेट दिली. ह्या वेळार तानावडेन
सगळ्या गोंयकारांच्या कल्याणा खातीर आनी समृद्धी खातीर प्रार्थना केली. सगळे गणेशोत्सवाक हांगा दर्शन घेवपाक येता. हांवें आमचे आमदार मंत्री जे आसात ते आज आउट ऑफ स्टेशन आसात तांकांय म्हणलें पण ते आज रातचे लेट पावतले आनी त्यामुळे आज हांवें ठरयलें की हांगा दर्शन घेवचें आनी गोंयकारांक एक बरें आयुश्य आरोग्य आनी गोंयची बरी उदरगत जावची इतलें हांवें देवा कडेन मागिल्लें. गोंयभर गणेश चतुर्थी व्हडा भक्तिभावान मनयतात. 7व्या दिसा मोरजीत बाप्पाक भावनीक निरोप दिलो. विसर्जन मिरवणुकीत भक्ती, संगीत आनी पारंपारीक उमेदीची खीण पळोवपाक लोकांनी गर्दी केल्ली. इतल्या नाच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.